Art and Culture Minister said architect Chirag Jain was involved in consultancy of Kala Academy. I just called up Chirag Jain. He said he is nowhere involved in consultancy of Kala Academy. This is a 70 crossing scam and minister is involved in this and Kala Academy has become monument of corruption. Vijay Sardesai. कला अकादमी जे कितें जाता ते सगळे गोंयचे जनतेन पळयता. ताणें एक नांव यूज केलें तें चिराग जैन म्हणटकच 2004-2005 रिनोवेशन इनवॉल्ड आशिल्लो जेन्ना बाब चार्ज कोरिया जिवन हे कामान ताचें कसलोच इनवॉल्वमेंट ना. सो इट वॉज मिसयूज ऑफ अ गूड नेम आनी इज अ गूड आर्किटेक्ट ऑफ रेपी ताजें उगीच नांव वापरलें आनी आपल्यान केल्लें करप्शन ओर हें जें कितें सगळें डिजास्टर जालां तें जस्टिफाय करपाक एक नांव वापरलेलें ताणें मुख्यमंत्री तें हांवें पॉयंट आवट केलें. हांवें ताका फुडें सांगलें जर तो इनवॉल्ड आहा हे कामांत जाल्यार म्हजेर ब्रीच ऑफ प्रिविलेज घाला. सो आय वॉज विलिंग टू स्टीक आउट माय नेक फॉर द फॅक्ट दॅट आय पॉयंटेड आवट दॅट दीस पर्सन वॉज लायंग. हें एक जाल्लें खंयचीच उत्तरां जी आमी मागिल्लीं ताजेर ताणें उत्तरां दिवंक ना. ताणें एक बरें भाशण दिलें पुंडलीक नायकाची एक कविता म्हणली आनी काबार जालें कळ्ळें तुका. सो हें काबार अशें करून करप्शनाक जस्टिफाय करूंक जाता. हांवें पॉयंटेड ताका क्वेश्चन केलें बाब नंदकुमार आमचें आर्टिकल बरयता कला अकादमीक नवो जागो जाय हें बी तुमची येवजण आहा काय कसलेंच उत्तर ते दिवंक पावना. ते तियात्रां करपाक आहा तांकां दे आर नॉट इंट्रस्टेड इन गव्हर्नन्स दे आर नॉट इंट्रस्टेड इन फायनान्शियल अकाउंटेबिलिटी and they are not willing to accept की जे चार्ज कोरिया फाउंडेशन जे एक्सपर्ट जे फुकट तांकां मेळटाले तांचे ताणें हेल्प दिवंक ना. ताणें पयशे दिवन विकतें दुयेंस घेतलां गोंयचे जनतेक. एक ताज महाल शाहजहानान करून दवरलो तो ताज महाल फेल जालो. ओके विजय बाबा आता म्हणजे कला अकादमी ऑल इज गुड अँड ऑल इज वेल. हाव ऑल इज गुड नथिंग इज गुड. कला अकादमी इज अ मोन्युमेंट ऑफ करप्शन एंड इट कंटिन्यूज टू बी दॅट. कला अकादमीन सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. मायकल लोबो म्हणटा सावंड सिस्टम भायल्यान हाडची पडटा. मायकल लोबो आमचे पक्षांतलो त्या काँग्रेसींतलो त्या आम आदमी पार्टींतलो तो तांचो आमदार तोच हें उलयता आनी ताका उत्तर कितें आहा. तांचे पक्षानूच पयलीं युनॅनिमिटी ना की हें जें तियात्र हांणी केलां हो नाटक केलां हें नाटक जस्टिफायड ना. हें उत्तर तांकांच मेळना आमकां सोडूच. आमी वी आर कंप्लिटली नेगेटीव एवरीथींग दॅट इज सीन. तो जें उलयता तें सगळें बंकस तें एक नाटक तोमी नवेच. ताणें सांगलें की हें काम जेन्ना वयलें फॉल सिलींग कोसळ्ळें तुमी गेले तुमकां कितें सांगून ताणें की आमकां PWDन हँड ओवर करूंक ना. मुखेलमंत्र्यान आमकां उत्तर दिलां की ताणें हँड ओवर केल्लें म्हणटा. मागीर ताजें हांवें पॉयंटेड जालें म्हजें एक प्रश्नाक ताणें उत्तर दिलां हांव झगडलां ताजे कडेन ना हांव सुशेगाद थंडपणान पॉयंट टू पॉयंट घाल्लें आहा. ताजे उत्तर खंय आहा तें उत्तरूच ना. ते हांगा आयल्यार लुटपाक आनी नाटक करून आनी कविता म्हणून पोचोवपाक इतलेंच. आनी whom to blame CM or this is a joint thing. Every person in the cabinet is to be blamed because they're looting the state exchequer. In the morning we saw how they've used GMR to loot the money which was coming to the state. Now we have seen how public funds have been misutilized. So this is all a joint thing. This entire cabinet is responsible for the loot of the state's revenue. The RDN post vacant आहे केन्ना मुदत केली जाता.